न्हंयेंतल्या उदकाचो प्रश्न सोडोवपा खातीर सरकारान उपाय सोदून काडला। उदका स्त्रोत खात्या वरवीं नवो सर्यांचो पूल ते महामार्ग पुला मेरेन तशेंच मैडे पुलाचे दिकेन आशिल्ली न्हंय पात्रांतली ही सगळी जलपर्णी काडटले। फाटल्या 6 म्हयन्यां सावन म्हापशें न्हंयत हो जलपर्णीचो प्रश्न निर्माण जाला। म्हापशा न्हंयेचेर गणेश विसर्जन स्थळ ते महामार्ग पुला मेरेन आनी मैडे पुला कुशीक सुमार 600 मीटर मेरेन ही जलपर्णी पातळ्ळ्या। ती काडून उडोवपा खातीर अंदाजपत्रक तयार केलां। ह्या कामाची निविदा प्रक्रिया सुरू आसा, अशी माहिती उदका स्त्रोत खात्याच्या अधिकाऱ्यान दिली। न्हंयच्या पात्रांत ही जलपर्णी पातळिल्ल्यान न्हंयच्या सागरी जीवसृश्टीचेर परिणाम जाता। वेगान वाडपी ह्या जलपर्णीचो पर्यावरणाचेर वायट परिणाम जावन सागरी जिवांचेर प्रभाव जावपाची चिंता थळाव्यांक भेकडायता।